कमी पॉलिटिशियन तुमकां गावतले की आपल्या स्वताच्या पयशान आपले एक वेगळे तरेचे एज्युकेशनाची संस्था आनी एक सस्टेन्ड एफर्ट करून ते इन्स्टिट्यूट फुडें व्हरपाचो तेंचो प्रयत्न आसता. आयज म्हाका एक अभिमान आसा की हांव तेंचे नेतृत्व सकयल मंत्री म्हणून काम करता. आयज तुम्ही स्टुडंट्स जे हांगा आसा, टिचर्स जे हांगा आसा आनी तुमचे इन्स्टिट्यूटाचे सगळे मॅनेजमेंटाचो स्टाफ, प्रिंसिपल, तुम्ही भाग्यवान आहात की तुमकां ह्या तरेचो मुख्यमंत्री गावलो, ह्या तरेचो नेतृत्व गावलो, ह्या तरेचे इन्स्टिट्यूट फुडें व्हरपाक. आयज देवानी तांकां बरी पैकी एक विजन दिवचें. विजन आसाच पूण बरे पैकी एक लांब दृश्टिकोन वेगळ्या तरेचो आसचो आनी बरे पैकी आरोग्य. आनी आरोग्य ह्या तरेचें आसपाक जाय की आमकां तेंचें नेतृत्व आनी खूब वर्सां आमकां तेजी संदी गावची तेंचे अंडर काम करपाक आनी बरे पैकी लोकांची सेवा करपाक म्हणून आमी फुडें सरल्या. हांव एक सांगूं सोदतां सगळ्या लोकांक आनी आमचे मिडियाचे भाव की काम करपाक आनी घोशणा दिवपाक सोंपें आसता. इम्प्लिमेंटेशनाचे मार्गार व्हरपाक आयज गोवा पळयात, पयलीं 10 वर्सां पयलींची गोवा कितें आशिल्ली आनी आयजचे गोंय राज्यान कितें परिवर्तन जाल्लें आसा आनी खऱ्या अर्थान तें बरे पैकी परिवर्तन जाल्लें आसा. बरे पैकी आमकां इन्फ्रास्ट्रक्चर पासून सगळ्या दृश्टिकोनान शिक्षणाची सोय आनी ह्या तरेचे इन्स्टिट्यूट्स उबे जाल्ले. तर आयज ज्या तरेचें नेतृत्व गोंय राज्यान लाभलेलें आसा आनी पयलींच्यान जे इतले वर्सां पळयलें की फोकस ऑन आयुर्वेदा, काय आयुर्वेदीक रिलेटेड वेगवेगळे स्ट्रिम्स जे आसा जेका एक वेगळे तरेन एक दिशा दिवपाची आशिल्ली. म्हाका दिसता की आमचे गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतच्या माध्यमांतल्यान ती दिशा गावल्ली आसा. आयज तुमकां खरें दिसचें ना पेन मॅनेजमेंटान होमिओपॅथीचे खुबशे लोक उल्लेख करता. आयज डिटॉक्सा खातीर आमी म्हणटा फक्त वेगळो स्ट्रीम न्हू पूण आमी आयज वेगळे तरेचे आयुर्वेदीक मेथडॉलॉजीचो आमी उपयोग करता. आनी म्हाका दिसता की आयज जे मुख्यमंत्रीन डॉक्टर प्रमोद सावंतजीन वेगळे तरेचे एक दिशा घेतलेली आसा आनी गोंय राज्यान एक वेगळे तरेचे आमकां बी दाखयल्लें आसा की कितें आमी करूं शकता. आनी खूब खुशीत आसा की तेंचे नेतृत्व सकयल इतल्या वर्सां गावली आमकां काम करपाक. म्हाका खात्री आसा की परत एकदां तें सरकार घडोवन हाडटलें. आयज गोंयाभर तेंचे वाडदीस निमित्तान आमी सुरू करपाक आमकां संदी गावली की सगळे कडेन एक मल्टी स्पेशालिटी वीथ आयुर्वेदा हेल्थ कॅम्प्स आयज गोंयाभर आयज चालू जाल्ले आसा. आनी हे कॅम्प्स फक्त आयजचो दीस न्हू, हे कॅम्प्स सस्टेन्ड कॅम्प्स वेगळे तरेन फुडें व्हरपाचो प्रयत्न तेंचो आसतलो. हांव आयज आमचे पूर्ण परिवार म्हजे आई वडील जे हांगाच आसता तेंचे बी तुमकां आयज तुमच्या वाडदिसाचेर शुभेच्छा. म्हाज्या आईन सकाळ फुडें ती बसता आनी रातचे न्हिदपाचे पयलीं पयलो लास्ट फोन कॉल म्हणटा ते तुजे आवाज आयकपाक जाय. आयज पयलो म्हाका उठयलें तेणी आनी सांगलें की तूं आयज मुख्यमंत्रीक मेळपाचो आसा जाल्यार म्हाजे गूड विशीज मुख्यमंत्रीक दी, ताका आशिर्वाद दी आनी बऱ्या पैकी तेजें जीवन फुडें वयचें